देवांची पासकांची परोबला घे पावलेली जेजू जेरुजाला गेलो. देव मंदिरात बैल शेळयो आणि पारवे विकताले. ते सावकार आपल्या व्यापाराच्या मांडार बसलेले ते ताका सापडले. ताणें दोऱ्यांची एक सोयती केली आणि ती घेवन तांकां सगळ्यांक शेळ्यां बैलां सयत देव मंदिरांतले धांवडायले. सावकाराचे दूड ओतले आनी ताचे मांड उमतिले. पारवे विकतल्यांक ताणें म्हणलें, हें सगळें हांगासरलें खाडात आनी म्हज्या बापाचें घर तुमी वेपाराचें घर करूं नाकात. तुज्या घराच्या मोगान हांव आसता अशें बरयलेलें आसा म्हूण ताच्या शिसांक त्या नगडास आयलो. जुदेवान ताका म्हणलें, अशें करूंक तुका पदवी आसा म्हूण कसली खुणां तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता. जिजून ताका प्रतिपाळ केलो, हें मंदीर तुमी मुळात आनी 3 दिसांनी हांव तें नव्यान बांदून दितां. जुदेवानी ताका म्हणलें, हें मंदीर बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी 3 दिसांनी तें तूं नव्यान बांदतलोय म्हूण तो आपल्या कुडीच्या मंदिराची खबर करतालो. जेन्ना जेजू मेल्ल्यांतलो जिवन जालो तेन्ना ताणें अशें म्हणलेलें म्हूण ताची शिसांक उगडास जालो आनी जेजून उलयल्ल्या उतराचेर आनी पवित्र पुस्तकाचेर ताणें विस्वास ठेवलो. आयज कातेद्रलाच्या देव मंदिराच्या समर्पणाची गोंयची आमी समर्पण करता. ही परब समरंभता बाबण्यानो आमची कूड जावन आसा देवाचें मंदीर. पयले सुवातेर फातरांचे मंदिराक आमी मान दिवया, ओगेपण सांबाळुया, मागण्यान वेळ सारुया. तेच भाशेन आमचे कुडीचें मंदीर सदांच नितोळ निर्मळ सांबाळुया, कित्याक जेजू त्या काळजांत येता, त्या मंदिरांत येता.